पोळी बाजू गेला पोळी बाजू पोळी आता पोळी आहे ते सगळे गेले हिंदू धर्माचे अरे तो मुंडा मरे तो मुंडा मरे आपण गोया खातीर आम्ही गोया खातीर गोंयकारां खातीर आयज काय केलो राखणदार खंय फक्त क्रिस्तांवाचो राखणदार नमो पार्वती माता त्याच्या नावाचे रिस्पेक्ट डिवाइड करपा गेला त्याच्या नावाचे रिस्पेक्ट त्याचा निधन त्याचं पडून काठाचेर पडटलो नाले हे सगळे गोंयकार हे पळय नांवां विचारा सगळे कोण घाटी न्हू सगळे गोंयकार या मरे या गोंयकारा खातीर